भाग्यवान कुर्साचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं तुझे राज आमकां येवं तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 180 एक दिसाची एक वर्ती भासवणी जावन आसा. मगाचे न्हू ह्या सकाळच्या वेळार हर एक दिसा देवाचे उतार आयकुची तान आमच्या काळजांत आसा. तसो देव आयचे तुमची तान भागोवन दी. तुमचो दीस आशिर्वादीत जावं दी. तुमी हातागल्ली कामां ती पोंता पावोवन दी. तुमकां तसो देव नंदन करूं दी. सगळ्या वायटांतून तुमकां तो निवारून दी. आज उतार म्हणटा आमकां बरवशान बरलो फुडार दिजे म्हणून ही देवाची मांडावळ. आमी जायते वेळी चिंतून तसांव हांवें हें करीचें हांवें तें करीचें हांवें तशें करीचें अशें करीचें जायतें चिंतलां जाल्यार देवाची मांडावळ आमच्या विशयान वेगळीच आसली. देवाची मांडावळ आमच्या जिविता विशयान आमच्या फुडारा विशयान वेगळेच आसलें. आमी एक विसरला जावं फुरो देवा 5 दिवचें मौन आसा जावं फुरो. त्या खातीर आमची मांडावळ देवाची मांडावळ न्ही आनी प्रत्येक देवाची मांडावळ आमची मांडावळ न्ही. कित्याक म्हळ्यार देवाची वेगळी आनी वेगळी जावन आसा. त्या खातीर आज असली भासवणी दिल्ल्या देवाक आमच्या काळजांत आमी अर्घ्य दिवया. ताका आमी वाखाणया दिनवासया. बापा तुका आमी अर्घ्य दिता. बापा हर एक दिसा तूं आमकां राखून आसाय सांबाळन आसाय. वर्त्या मोगान तूं आमकां भर नासाय. बापा वायट विघ्नांतावन तूं आमकां राखून आसाय. हर एक दिसा तुजो मोग वेगळो जावन आसा आमच्या जिवितांत. त्या तुज्या व्हडा उपकारा खातीर काळजांत तुका आमी अर्घ्य दिता वाखणटा आनी दिनवासता. मगाच्या न्हू एक अपुर्बायेची उतार आज आमी घेवया. जेरोम्या प्रवाद्या पुस्तकांत 29:11 जेरोम्या चॅप्टर 29 वर्स 11 अपुर्बायेची उतार आमकां म्हणटा गे वय तुमचे पसत म्हज्या मनात कसले येवजणी आसतात म्हूण हांव खरेंच जाणा. पळय तुमच्या पसत म्हज्या मनात कसली येवजणी आसा म्हण हांव खरेंच जाणा. तुमकां तुमी आमी थोडे वेळ बडबडटा म्हण कित्याक सुमे दिवं न्हय कित्याक सुमे दिवं न्हय. हांव सुरवेरच ह्या अपुर्बायेची घडीत तुमकां म्हणटा. म्हणजे मगाचे न्हू हांव पयलीं कितें ताबोर वेता आसतना एका भुरग्याक म्हाका मेळ्ळो. एक बरो कावन्सिलांक मेळ्ळो आनी ताचे मदीं शिकाप जालें. काम सोदून आसलो ताका एक ल्हानशें काम मेळ्ळें आनी हर एक 6 म्हयने पटी ताबोर आश्रम येवन तो रिट्रीट करून वेतालो. आनी फस्ट कावन्सिलिंगाक मेळ्ळ्या वेळार
जेन्ना म्हणजे उलोवंक मेळ्ळा वेळार हो भुरगो म्हणा लागलो की ब्रदर म्हजी एकच आशा दुसरें कांय आशा ना कित्याक म्हणे बरें जिवीत जीवन आसा मागण्यांत आसा हर एक वेळा मागण्यांत हांव भाग घेवन आसा मात्र न्हय की हांव 6 म्हयने फुडें रिट्रीट करन आसा फर्स्ट फ्रायडे सर्वीस येवन आसा आनी सक्रामेंतार वचून बसता हर एक सकाळी मिसांत हांव भाग घेवन आसा एकच आशा म्हज्या जिवितांत कितें म्हणल्यार एक भायल्या गांवाची विजा मेळाची आनी एक 1 बेडरूम हॉल किचन तितलेंच खंय आसूं दी म्हाका एक घर जाय जावं मिरा रोड जावं फ्रॉम नायगांव वॉट एवर एक घर जाय ही म्हजी आशा आमी भाड्यान रावून आसा म्हजो डॅडी ल्हान आसतना सरलो म्हज्या मम्मीक आमी क्लोज पूत एकच म्हजी आशा मम्मीच्या दोळ्यांतल्यान दुकां गळोवंक नजो आनी मम्मीच्या तोंडांतल्यान हांसो पळोवंक जाय हीच म्हजी आशा 6 म्हयने उपरांत परतून तो म्हजे लागीं आयलो म्हणा लागलो रितीन आयल्या वेळा कांयच म्हाका समस्या ना ब्रदर एकच म्हजी आशा 1 बेडरूम हॉल किचन म्हाका जाय तितलेंच आनीक 6 म्हयन्यांनी सेम व्यक्ती म्हाका परतून मेळोंक आयलो की ब्रदर तो कळी 2 फावटी हांव तुका मेळ्ळा हे 3ऱ्या फावटी ताच्या मागीर तो मेळोंक वचना म्हाका लास्ट हांव पर दुबय गेल्ल्या वेळार तो व्यक्ती इड्यान इतलो लोक आसलो हजारांनी सडनली म्हणून ब्रदर म्हाका एकच मिनट तिकडे उलोवंक जाय हांव तुका ताबोर मेळ्ळो म्हणटा आसतना हांव थंयच रावलो कित्याक म्हणल्यार म्हजें हांव पयलें कितलीं वर्सां हांव ताबोर मिनिस्ट्रीन काम करनासलो कित्याक म्हणल्यार म्हजें एक आत्मीय घर म्हणल्यार बरें तें म्हज्या मोगाचें न्हू आनी हो व्यक्ती सडनली म्हाका म्हणा लागलो की ताबो हांवें विचारलें कितें जालें ब्रदर 3 फावटी हांव तुका ताबोर 6 म्हयने फावटी मेळ्ळा एक घर जाय जें म्हणून हांवें मागलें पळय सर येस जायते वर्सां पयले हांव सर कितें जालें ब्रदर ही म्हजी बायल हे म्हजे भुरगे ब्रदर एक 1 बेडरूम हॉल किचन जाय जेवण कितली आशा म्हज्या काळजांत आसते साम चॅप्टर 21 वर्स 2 आमी जायते फावटी वाचला जाय किर्तन 21:2 जायते फावटी वाचला हांगा परतून म्हणटा पळय कडेन वाचया आमी ताच्या काळजाची अत्रेक तुवें बागयला ताच्या काळजाचे अत्रेक तुवें बागयले ताच्या आज जावं म्हज्या काळजाचे जावं रायसनाच्या जावं विन्सीच्या रॉयसनाच्या इवन ऑल्विनाच्या हर एकल्याच्या काळजाच्या भितर आसता अत्रेक तुवें बागयलाय आमच्या काळजांत कितें अत्रेक आसा हे सगळे देवाक कळीत आसा पळया प्रवर्ब चॅप्टर 19 वर्स 21 म्हणटा की मनशाच्या काळजांतल्यो येवजण्यो जायत्या आसात पूण सर्वेस्परचो निर्णय मात्र थीर उरता परतून म्हणटा आयकया पळया मनशाच्या काळजांतल्यो येवजण्यो जायत्या आसात पूण सर्वेस्परचो निर्णय मात्र थीर उरता सर्वेस्परचो निर्णय मात्र थीर उरता आनी म्हणटा साम 21 वर्स 2 आमकां म्हणटा की ताच्या काळजाचो अत्रेक तुवें बागयलाय म्हज्या मोगाचें न्हू हो भुरगो म्हणा लागलो की ब्रदर म्हाका काजार जाला आपुरबायचे देवान भुरगे दिला आपुरबायचे बायल दिला ब्रदर आज बॉम्बेन 3 बेडरूम हॉल किचन घर म्हाका देवान फावो केलें हांवें 1 बेडरूम मागलें देवान 3 बेडरूम दिला मात्र न्ही अनेक 2 बेडरूमाचे आसा आमी तें भाड्याक दिला ब्रदर हांवें मागलाच्यान की दोडत्यान आज 3 वांट्यांनी देवान म्हाका फावो केला ब्रदर हर एक 6 म्हयने हांव रिट्रीट कर त्या सुमयान सांगत रावले वेळा म्हज्या सुमयान खंयचेच उणेपण म्हाका करूं ना म्हज्या सुमयान म्हज्या काळजांतले अत्रेक बागयला त्या खातीर आयच्या प्रत्येक उतरां म्हणटा की पळया जॉनाक देव म्हणटा की जॉनाक म्हणटा की वच निनिवेक जॉना धांवता तर सिया वचूंक ट्राय करते आसा बट देवाची मंडळ जॉन निनिवेत वचचे निनिवेत प्रीच करीचे निनिवेत शुभ वार्ता दिवचे निनिवेच्या लोकांनी पश्चाताप करचे निनिवेच्या लोकांनी पाटी येयचे आनी परतून त्यांनी रिपेंडन्स करून सोम्याची काकूत मागून घ्यायचे म्हणून आनी तांचे कर्ग अनवरा ते सगळे पयस वचचे देव तांचो मध्यस्थ जावन देवच तांचो आदार जावन रावचे म्हणून ही देवाची मांडवळ जावन आसता त्या खातीर प्रत्येक तरां जॉनाक म्हणटा जॉना तुवें निनिवेक वचून त्या लोकांक सांगूंक जाय जॉना म्हणटा जायत म्हणटा बट तो निनिवे वचून ट्राय करना तो तर्शीस वचून ट्राय करता तर्शीस वेता आसतना कितले वादळ आयले बोट वयर सकयल जाली सोडती घाली सोडती जॉनाच्या नांवार आयली जॉनाक उडयले दर्यांत व्हडल्या मास्त्यान गेल्ले 3 दीस रावलो लास्ट निनिवेक वचून पडलो त्या खातीर म्हज्या मोगाचें न्हू आमी खंय देवोंक चिंतयेत आमी जायते चिंतयेत
आमी जायते करता अशें करता तशें करता ताका शिकयता हाका शिकयता आनी कितें जायते आमी चिंतेत हांव ताका सोडिना हांव ताका धरता हांव अशें करता हांव कोर्टान केस घालता हांव थंय पळयता हांगा पळयता हांव बिलकुल सोडिना हर एक आमी चिंतेत देवाची मांडोळ सगळी विंगड म्हणजे मगाचे न्हू आमी चिंतल्याचें की देव व्हरतो आनी व्हरतो जावन आसा पळया उतार म्हणटा इजाया प्रवक्त्या पुस्तक 50:5-8-9 आयजाया चॅप्टर 55 वर्स 8 and 9 इकडे वाच्या मुझी चिंतना तुमची चिंतना म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हयच न्हय परतून म्हणटा पळया म्हजी चिंतना तुमची चिंतना न्हय देवाची चिंतना आमची चिंतना न्हय मुजो वाटो तुमचो वाटो न्हय देव म्हणटा परतून म्हज्यो वाट्यो तुमच्यो वाट्यो न्हयच न्हय जितले मळ पृथ्वे वयर आसा जितले मळ पृथ्वे वयर आसा तितलो मुजो वाटो तुमच्या वाट्या वयर आसा तितल्यो आज वाटो देवाची वरती आसा मळाब पृथ्वीचेर कितल्यो वयर आसा ताचेर चड देवाची वाट्यो जावन आसा आमी एक वाट्या खातीर आज झगड कोर्टान घालून बसला देवाची वाट्यो पळया म्हज्या मगाचे न्हू एक वाट आमी राजी जावन आज सोन सोडले वयर जाल्यार 100 वाट्यो देव आमच्या खातीर उक्ते करता मुखार मुझी चिंतना तुमच्या चिंतना वयर आसा म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वयर आसा मुखार देवाची उतर म्हणटा की म्हजी चिंतना तुमच्या चिंतना वयर आसा परतून पळय म्हज्या मगाचे न्हू उत्पत्ती पुस्तकांत आमकां कळटा की 30:7-23 जेनेसीस चॅप्टर 37 वर्स 23 पळया जुजेच्या भावांनी जुजेची लागाड काडीचे म्हूण चिंतले परतून जेनेसीस चॅप्टर 41 वर्स 40 म्हणटा की उत्पत्ती पुस्तकांत 40:1-40 वळी म्हणटा की आमकां जाल्यार देवाची मांडावळ इजिप्टाचो कारबारी करीचे म्हण आसले पळया भावांक जुजेच्या आशा आसली की कित्याक म्हणल्यार हाका सपना पडटा बापायचो मोगासो जावन आसा आनी हेणें रावचें नाका हाका कशें लागाड काडचे नाजाल्यार ताणें मोराचें कितें ना कितें जायते प्लॅन जुजेच्या भावांनी केले देवाची मांडावळ जुजेक इजिप्टाचो कारबारी करचे कितकाय लोकांची तान भूक थांबोवचो एक महान व्यक्ती करीचे म्हणून ही देवाची मांडावळ जावन आसली मोगायचे न्हू तर आज आमच्या जिवितांत देवाची मांडावळ विंगडच न्हय गी आमी कितें चिंतून आसा हांव मरता गी ती पिडा आयली गी तशें जालें गी म्हजो घोव सोडून येता गी म्हजी बायल सोडून येता गी आनी कितें जातात गी आमी दुबळीकाय सांपडटात गी लॉन आमचे घर आमचे आज लॉनाक वेता गी बँक अरेस्ट करता कितें कितें आमी चिंतून आसा हांव आज देवाच्या वाट्यान चलशी जाल्यार त्या देवाचेर पातयणी दवरशी जाल्यार रस्त्या देवाक तूं उलो मारशी जाल्यार रस्त्या देवा सांगता एक सौ रावतले जाल्यार रस्त्या देवता आज एकवटून तूं रावतली वयस जाल्यार तो देव हर एक घडी तुज्या सांगता एक सौ रावतलो आज तुजी चिंतना देवाची चिंता न्ही देवाची चिंता हर एक दिसा तुजी जिवितान बरी आनी बरी आनी बरी जावन आसा एक घडी आमचे थोडे धांप्या त्या देवाक आज आमी अर्घ दिवया ताका आमी वाकणया ताका आमी दिनवास या ताका वळगोळसया गायनाद्वारे ताका अर्घ दिता आसतना हांगाची दोन टेस्टमनी आमी आयकुया Jesu tu mozo rai, Jesu tu makazai, Urdu kashi tuji sobai, Bapa sashi makapavoi. Jesu tu mozo rai, Jesu tu makazai, Urdu kashi tuji sobai, Bapa sashi makapavoi. Vitai mana jivitache, Oshem ratamasache, Zadai kan serginche, Divan kurpe zariche. Oshem ratamasache, Zadai kan serginche, Divan kurpe zariche. Jesu tu mozo rai, Jesu tu makazai, Urdu kashi tuji sobai,
बापास म्हाका पावय ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजी वी हांव निराधार सोम्या लावया दार ओडून आसाय काळजाचे दार जेजू म्हाका येवकार तुजे वी हांव निराधार सोम्या लावया दार जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापास म्हाका पावय जेजू तूं म्हजो राय जेजू तूं म्हाका जाय वर्णूं कशी तुजी सोबाय बापास म्हाका पावय. Praise the Lord. Hallelujah. I am Xavier. I would like to share 3 testimonies. First, I was looking for a job from last 1 year, but I was not able to secure a job even after giving many interviews. Then I got in touch with Brother Prakash and his team. It was in the month of July 23 that I attended the Thursday counseling, and he gave me the word of God, Zechariah 2:5. The Lord has promised that He Himself will be a wall of fire around the city to protect it, and that He will live there in all His glory. I kept repeating the word of God, and a miracle worked in my life. I got an interview call within 8 days. Now I have got a job with a good package. All praise and glory to Jesus. My second testimony. I and my brother were suffering from dust allergy. I had put a petition to Divine Mercy team and received the word of God. Jeremiah 17:14. Heal me, Lord, and I will be healed. Save me, and I will be saved, for you are the one I praise. We kept repeating the word of God and started taking part in the adoration. Now we are healed from the sickness. All praise and glory to Jesus. My third testimony. My dad was suffering from severe back pain. He had this pain from last 2 years. I then sent a petition to Divine Mercy team, and they gave me the word of God. Now my dad is free from back pain. All praise and glory to Jesus. I also would like to thank Brother Prakash and his team in a special way for praying for me and my family. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Love you, Jesus. अर्गामान महिमा आराधन स्तुती होगलाप तुका समया जेजू हांव बुंडवल तावन उलयतां जेजून म्हज्या जिवितान केल्ल्या व्हड उपकाराक हांव साक्ष दिवंक आशेतां साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावतां हांवें सेकंड PUCंत डिस्टिंक्शन येवचे पासून डिवायन मर्सीक पिटिशन धाडिल्लें म्हाका मेळिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी घरांत सदांच रिपीट करनाशिल्ल्यान देवान म्हाका बऱ्यांतले बरे मार्क फावो केले तशेंच मेरीट सीट फावो करून बऱ्या कॉलेजीन BSc शिकोवंक फावो केलें तशेंच BSc फर्स्ट सेम एग्जामांत हांव पास जावचें होप सोडिल्लें त्या वेळी हांव परतून पिटिशन धाडन म्हाका मेळिल्ले वर्ड ऑफ गॉड आमी रिपीट करनाशिल्ल्यान अजा परेतीन जेजून म्हाका वयर काडलो तशेंच म्हजे घरचे हर एक प्रॉब्लम जेजून सॉल्व केला हे वेदे व्हड अजाप केल्ल्या धन्या देवाक हांव काळजांतल्यान अर्गां दितां डिवायन मर्सीचो आनी ब्रदर प्रकाशाचो काळजांतल्यान उपकार बावुरतां तशेंच ही सुवार्ता संवसाराक पोंतान पर्यंत विस्तारून दी म्हूण धन्या देवा लागीं मागतां अर्गां तुका सुम्या जेजू होगलाप तुका सुम्या जेजू हालेलुया हालेलुया 5 पासून ह्यो आमी जणिकले उसारया परत हांगा 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया Psalm chapter 10 verse 17 सर्वेस्परां दुबळ्या धाकट्यांचे मागणे तूं आयकताय तांच्या काळजाक तूं बोळ दिताय तांकां तूं कान दिताय Psalm chapter 16 verse 5 सर्वेस्परां तुंस मुचे दायज तुंस मुचे पात्र तुज्या हातांत आसा मुचे अदृश्ट
Psalm chapter 17 verse 8. तुझ्या दोळ्यांतल्या बावले बरी म्हाका राख, तुझ्या पाकळेच्या सावळेन म्हाका लिपय. Psalm chapter 31 verse 24. सर्वेस्पराचेर विश्वास दवरलेल्यानो धैर्य घेया आनी थीर रावा. Psalm chapter 16 verse 8. सर्वेस्पराक सदांच म्हज्या दोळ्या मुखार दवरता, म्हज्या उजव्याक तो आसा देखून हांव केदींच आलसो ना. हांव जुलियाना मुंबयतून उलयतां. म्हजी प्राय 71 वर्सां. लास्ट इयर नोव्हेंबरांत सडन म्हाका ब्लिडींग जालें. हे खाली 5 मिनटां मात्र जालें. आमी कांय गळाय करिनासतना गायनोकॉलॉजिस्टा कडेन गेले हांव, आनी आमी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडून वर्ड ऑफ गॉडिकान गेले. ते आमी रिपीट करीत आसले. हांव गायनोकॉलॉजिस्टान थोडे टेस्ट करूंक दिले. रिपोर्ट पुरा नेगेटीव आयलो. अल्ट्रासावंड करतना फेलोपियन ट्यूबा भितर तांकां ट्युमर दिसलो. थोड्या दिसां भितर तांणी ऑपरेशन करून ट्युमर बायोप्सीक धाडटना तांकां कॅन्सर सेल्स मेळ्ळे. पूण म्हज्या बॉडीक खंयच्याच तरान इफेक्ट जावना. एज अ प्रिकॉशन तांणी 6 किमो काणयोवंक सांगलें. ते काणयोवन जाले. आतां हांव एकदम बरी आसां. देवान म्हाका वेळार ही पिडा दाखोवन दिवन राखल्या खातीर ताका अर्घ दिता. प्रेज द लॉर्ड. थँक यू लॉर्ड. Myself, Manisha, I like to give my testimony. I was scared of my board exams and I was not remembering any answers in exam halls. So my mother put petition to Brother Prakash and he gave the word of God. Me and my family members all repeated the word of God. Now I have got distinction marks in my exams with 90%. So I praise the Lord. Thank you, Jesus. Thank you, Brother Prakash, for praying for me. एक घडी आमचे दोळे धांपया. मंगळा बाप्पा, आज आमची मांडावळ सगळी विंगड तुझी मांडावळ वरती जावन आसा बाप्पा. बाप्पा आज मागता हांव बाप्पा, धैर्य सांडलेल्यांक बरवसो आज बरवसो दंडळ्यांक जण एकल्यांची काकूत कर बाप्पा. थंय चलचे झगडे झूज अडकळ सगळें तुज्या मुखार उबारता बाप्पा. आमी समर्पता सगळ्या इस्रायल देशांक बाप्पा. आमची कितली भाव भयणी त्या सुवातेर आसा तांकां राखून व्हर बाप्पा. सांबाळ व्हर बाप्पा. बाप्पा तुजो आमचो आदार जावन आसाय, तुजो आमचो आसरो जावन आसाय बाप्पा. आज आमी मागता हांव बाप्पा, विशेष रितीन कश्टांतल्या भाव भयण्यां खातीर, दुखां गळयतल्या भाव भयण्यां खातीर, आयसीयूंत आसल्या खातीर, वेंटिलेटर आसल्या खातीर, मरणाच्या तणीर आसल्या खातीर, कोणाचें ऑपरेशन आसा तांकां ह्या जण एकल्या भाव भयणां तुज्या मुखार उबारता बाप्पा. तुजी काकूत, तुजी कृपा, तुजी सकत तांच्या जिवितांत देवय म्हणून तुज्याले परत मागता. आमेन. मगाचे न्हू विशेष मांडवळ एक आमी ह्या दिसांनी आराम करना आसां. आमचे टीम म्हणल्यार एंटायर टीम डिवायन मर्सी आमी एक अर्दे वर संवसारांतल्या जण एकल्या खातीर मागूंक एक बापूरभयचो मोरयेमाचो तेर्स आनी दैविकाचो तेर्स सगळ्या संवसारांतल्या भाव भयण्यां खातीर मागूंक थंय बॉम्ब स्पॉट झगडे विंगड विंगड आज इरार येवन आसा. हे सगळे समाधान जावचे खातीर बापूरभयचो तेर्स मोरयेमाय आम्हा सर्वांक ती विनवणी करूं दी. तशेंच दैवीक काकूदार तो जेजू ताची काकूत ह्या संवसारांत देवूं दी म्हणून हे 2 तेर्स म्हणून अर्द वर आमी थारोवंक चिंतला. थंय तुमकां कोणाकी मौन आसा, तुजो फ्री टायम केदार तूं फ्री आसाय अर्दे वर दिसा अर्दे वर ह्या आमच्या सांगात मेळून संवसारांत मागोवंक ट्राय करता जाल्यार तुजें नांव आनी तुजो वेळ ह्या वॉट्सॅप ग्रुपांत तुवें मेन्शन करियेत. तुजें नांव तुजो वेळ खंयचोय जावं दी, 10 to 10:30 जावं फॉर 1 to 1:30 जावं फॉर 1:30 to 2 खंयचोय. कित्याक म्हळ्यार आमी सगळीं एकूटाम जावन ह्या वॉट्सॅपांत आसली कितल्यान तुमी नांवां घालता आनी आमी एंटायर टीम सांगात ते म्हणून संवसारांतल्या जण एकल्या खातीर मागूंक हो एक दीस हे 2 म्हयने आमी थारयला. जाता जाल्यार येया सांगात मेळून आमी संवसारांतल्या मागया. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू ह्या ब्रेस्तारा सकाळीं 12 वरां थावन 6 वरां पर्यंत विनवणे खातीर सक्रामेंत भायर दवरतले आनी कावन्सिलींग हांव त्या सुवातेर आसतलो. 6:30 to 7 मिसाचें बलिदान 7 to 9 वरां प्रत इन्नर हिलींग डेलिव्हरन्स मागणें जावन आसा. हांव आनी फादर सेबेस्टियन ह्या सुवातेर आसतले. हांव त्या कारण कोणा वेळ आसा येया आनी सुमेची वर्ती सकत आमी अनुभव करया. तशेंच 27, 28, 29 ऑक्टोबराच्या विनालया आमची रेसिडेन्सी रिटेड आसा. विनालया आमची रेसिडेन्सी रिटेड आसा. त्या खातीर प्रत्येक तरान वेळ आसता येया कुटुंबा सांगता 3 दीस सुमयाच्या हजारपणान आमी ताची सकत आमी अनुभव करया. ह्या नंबराचेर तुमी कॉन्टॅक्ट करियेत. तशेंच म्हज्या मोगाचें न्हू ऑक्टोबराच्या
ऑक्टोबराच्या 18 तारखेर होली क्रॉस चर्च कुर्ला वेस्ट त्या सुवातेर सांजे 7:30 to 9 वरां अर्घ वगडान विशेष आराधना पिडे वता ते भुरग्यां खातीर घरचे वते ते आराधना आसतले. या व्हडा संख्या 19, 20, 21 ऑक्टोबराच्या सेंट फ्रांसीस झेवियर चर्च पार्क साइट विक्रोली वेस्ट त्या सुवातेर हे 3 दिसाचे म्हणजे सांजेचे आउटरीच आसतले. या व्हडा संख्या आनी सोबीचे सकत आमी अनुभव करया. आमेन. पराच्या टेस्टिमनी आमी जाणेकले आयकुया. हांव कोडयाळतान उलयतां. फाटल्या 7-8 म्हयन्यांतावन म्हज्या लेफ्ट ओव्हरींत एंडोमेट्रियोटीक सिस्ट आशिल्ली. हांवें उक्ता सोवें डिवायन मर्सीक पिटिशन घाल्लें आनी ब्रदर प्रकाशन वर्ड ऑफ गॉड म्हाका दिल्लें. हांव आनी म्हज्या कुटुंबाची तें सदांय रिपीट करन आशिल्लें हांव. पोर स्कॅन करतना ती सिस्ट नपयस जाल्या म्हूण कळ्ळें. येदें व्हड अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव अर्गां दितां. आनी म्हज्या युट्रसांत ते आतां आल्ले इल्ले एंडोमेट्रियोसिसाचे ट्रेसीस संपूर्ण तरान नपयस जावंक तुमचे मागणें हांव आशयतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हांव सुनिला उडपीतान उलयतां. हांव म्हज्या हजबंडाची साक्ष दिवंक आशयतां. ही साक्ष दिवंक गळाय केल्ल्याक पश्चाताप पावतां. म्हज्या हजबंडाक गळ्याची आनी जिबेची मस्त खरसण आशिल्ली. मस्त वखदां केली. इल्ली बरी जातली, परत्यान तशीच आसतली. आमी डिवायन मर्सी ग्रुपाक कॉल करून ताच्या गळ्याची आनी जिबेची खरसणे खातीर आनी ताची रिपोर्ट नॉर्मल मागूंक सांगलें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. आमी रिपीट करनंत आसा. ताचे रिपोर्ट सगळे नॉर्मल आयल्यात. ताची गळ्याची आनी जिबेची खरसण तशेंच हेल्थ आतां मस्त बरी आसा. देखून पयल्यान पयलें धन्य देवाक आमी काळजांतावन अर्गां दिता. तशेंच ताच्या खातीर मागल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक आमी देव बरें करूं म्हणटा. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. हालेलुया. हांव कोडयाळतान उलयतां. देवान म्हज्या जिवितांत येदें व्हडलें अजाप केलां. धन्य देवाक हांव अर्गां दितां आनी साक्ष सांगूंक गळाय केल्ल्याक हांव देवा लागीं भोगसाणें मागतां. 2023 फेब्रुवारींत हांव टेस्टाक गेल्ल्या वेळार म्हज्या लेफ्ट सायड ब्रेस्टांत लंप गांठ आसले. पुरो टेस्ट करतना कॅन्सर म्हूण कळोवन आयलें. त्या टायमार फेब्रुवारींत ब्रदर प्रकाश तोकोट फर्मानूर फ्रिगेचेंत रेतीर दिवंक आयिल्लो. त्या वेळार हांव ब्रदर प्रकाशाक मेळून ताणें म्हज्या माथ्यार हात दवरून मागलें आनी ऑपरेशनांनी पुरा टेस्ट रिपोर्ट पुरो तुजें नॉर्मल येता म्हणून सांगिल्लें. आनी ब्रदर प्रकाशाक हांवें टेस्टमनी पिटिशन घाल्लें. ताका ब्रदर प्रकाशान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिल्लें. तें हांव सदांच रिपीट करनासली. तशें मार्च 1 म्हजें ऑपरेशन बऱ्यान जालें आनी म्हजे 8 किमोय सप्टेंबरांत 8 किमोय जाले. आनी पोर शेनवारा म्हजे एक्सरे आनी स्कॅन करूंक सांगलें डॉक्टरान. हांवें एक्सरे आनी स्कॅन केलें. ते पुरो म्हजे रिपोर्ट नॉर्मल आयल्यात. हांव म्हज्या धन्य देवाक काळजांतावन अर्गां दितां आनी म्हजे पसत मागला ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां. आनी तांच्या मिसा वावरांत सर तांकां बरें मागतां. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. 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 हांव ब्रिजीत मियारतान उलयतां. हांव म्हजे 2 टेस्टमनी दिवंक आसयतां. एक म्हज्या दुवेची, एक नातवाची. म्हज्या दुवेक बरें काम भायर वचचें म्हूण मुस्ताळशी आशिल्ली. ताका बरें काम मेळ्ळें. भायर गेलें वचोन पावलें इज्रायल. बरें काम दिलां जेजून ताका. अर्गां जेजूक. आनी म्हज्या नातवाक आरोनाक परिक्षा बसताना आमी मस्त मागताले. नीट परिक्षा बसलो. बऱ्यांतले बरे मार्क मेळ्ळे. ताकाय आतां बरी कॉलेजी हॉस्टेल पुरा फावो जालें आनी गव्हर्मेंट सीट मेळ्ळी.
जेजूक जावं अर्घ आनी होगळाक स्तुती हांव ब्रदर प्रकाशाचे मागणे दिसा 3 फावटी आयकता. जेजू कडेन हांव केदाळ्या मागता देवाची उतर हांव केदाळ्या म्हज्या तोंडार म्हणटेत रावता सगळो दिसी. जेजूक जावं अर्घ आनी होगळाक स्तुती आनी ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी ताच्या पासून मागिल्ल्या समेस्तांक सगळ्यांक देव बरें करून दी देवाची उस्तार आशिर्वादां मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया हालेलुया हालेलुया.